पूण भागी दिश्ट आसलेले तुमचे दोळे, आयकूंक शकत आसलेले तुमचे कान म्हळ्या उतरांनी आमचे चालते भाशेंत वापरच्या गम्मात वा दाबाज्याचो संतोश परगट जाता। दिश्ट दोळे, आयकप कान असलीं उतरां प्रावाद्याच्या तोंडांतल्यान वळचीं उतरां। इजायाच्या 6व्या अध्यायांत देवान इजायाक एका दर्शनांत प्रावादी मिसांवाक आपयल्ल्या तक्षण देवान ताका कळीत केल्लीं उतरांच वापरून मातेवांतलो जेजू आज आपल्या शिसांक शिकयता। देवाचो ताळो आयकूंक इनकार करून देवाचो सल्लो वाऱ्याक धरिल्ल्या लोकांक देव इजाया मुखांतर चेतावणी दिता आनी येवंक आसची अनाहुतां विवरिता। इजायाच्या उतरांनी दैवीक शीण निशेता। इजायान सांगलेली आध्यात्मीक कुरडेपणाची आनी भेरेपणाची चालच जेजून आपणाचेर भावार्थ दवरिनासलेल्यान थंय देखली। आपणाचेर भावार्थ दवरून जिवची सर्गी राजाची साक्षी आनी वांटेली म्हणून दामून सांगच्याक जेजून इजायाचो उल्लेख आनी वपारींचो वापर केलो। अविश्वास्यांची दाड्डीं जाल्लीं काळजां, दांपन पडिल्ले दोळे आनी दाट जाल्ले कान महान प्रवादी जेजू जागृत करता आनी विश्वासी जिविताक सर्वांक आपयता।